पयशे नाशिल्ल्यान मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराचो जादू आतां चलना अशें भाजपाचो आमदार सुभाष फळदेसाय म्हणटा। जादूगार मनोहर भाई मायनिंगाचेर प्रस्नाचेर कितें तरी उपाय काडटलो अशें दिसतालें, पूण आतां तो जादू उरूंक ना अशी खंत आमदार सुभाष फळदेसायान सालेली जाल्ल्या ट्रकवाल्यांच्या जाहीर सभेत उक्तायली। भारतीय जनता पार्टीचे आम्ही आमदार पासून लोकांक सांगतात की भिवपाची गरज ना, कारण एक जादूगार असा मनोहर भाई असा तो कितें तरी चमत्कार करतलो आणि गोंयांक हे पुट्ट ते गोंयांक खंय तरी साळवार करतलो। काय मारपाची गरज ना, कारण जादूगारा कडेन तशी जादूही उरली ना, कारण सगळी सोंगां घेवपाक येतात पण पैशाचे सोंग कोणाच्यान घेवपाक येना। ज्या दिसाक आमचे सरकार आयले त्या दिसाच्यान ह्या मायनिंगा भितर सुसत्रता हाडपा खातीर आमी झडटात। आमकां चिंता आसा आमच्या लोकांची। म्हाका लज दिसता की हांव मायनिंग सेक्टरांतलो किंवा मायनिंग समर्थक म्हणून, कारण निवडणुकीच्या वेळारय हांवें अशेंच सांगिल्लें की हय हांव मायनिंग समर्थक, हांव पयस गेलो ना, आणि निवडून आयला तेन्नाय म्हाका लोकांनी निवडून दिला तो मायनिंग समर्थक म्हणून। आणि मायनिंग वाल्याचे हित, मायनिंग आमचे जे ट्रकवाले आसात, गांवगिऱ्या वाठारांतले गरीब लोक आसात, ज्यांचे उद्योग ह्या मायनिंगाचेर व्यवसाय अवलंबून आसात, तांचे खातीर कार्य करपा खातीर म्हाका निवडून दिल्लो आसा। नटराजन ही 2006 सून 2012 मेरेन उभी रावली आणि 2012 जेन्ना बीजेपी गव्हर्नमेंट येयले, जेन्ना पर्रीकर चीफ मिनिस्टर जालो तेन्ना ती परत वचूं येता आड्डी मारी आणि यांचे लीज कॅन्सल जाला म्हणटा। 2006 सून 2012 मेरेन ही नटराजन न्हिदलेली काय? केरी वाळपयच्यान बेकायदेशीर रितीन कर्नाटकान गोरवां व्हरपी टेम्पो भारत स्वाभिमानाच्या वावुरप्यांनी मोले चॅक नाक्यार आडोवन पुलिसाच्या ताब्यात दिलो। ह्या टेम्पोन 3 बैल आशिल्ले। पुलिसांक सांगूनय हे प्रकार बंद करपाक ते कांयच करिनात असो आरोप भारत स्वाभिमानाचो फुडारी कमलेश बांदेकरान केलो। केरी गांवांसून जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात हे अवैधरित्या गोरवांची जी आसा ती हांगाच्यान वाहतूक केली वयता, त्याच बरोबर त्यांचे मांस जे आसा ते हांगाच्यान गोरवां व्हरप आणि ते कातरप आणि परत गोंयांत घेवन येवप, हे बरेच दीस अशे ह्यो गोष्टी चालू आसल्यो। तर त्यो ह्या बेकायदेशीर गोष्टींक खंय तरी आळो बसपाक जाय म्हणून सदांच भारत स्वाभिमान संघटना जी आसा ती सदांच काम करता। आयज आमी येतना अशे वाटेक आमकां दिसून येयलें की एक ट्रान्सपोर्टाची गाडी, क्लोज पॅक केल्लेली गाडी, म्हणजे खंय तरी संशयितरित्या दिसल्या कारणान आमी ताजेर सारकी चवकशी केली तेन्ना कळ्ळें की गोरवां जी आसा ती अशा पद्दतीन भरलेली आसा, ताका रावपाक मेळना, त्या गोरवांक इजा केल्लेली आसा, अशी तोपून भितन भरलेली आसात। आणि त्या हेका लागून काही आमचे जे वांगडी आसा भारत स्वाभिमानचे आसा, त्याच बरोबर सगळे जे आमचे हांगासले जागरूक जे नागरीक आसा ते सगळ्या नागरिकांनी मेळोन आमी केरी 2 माड हांगा ही गाडी आडयली। हांगासर आयज ही गाडी धरलेली आसा आमच्या केरीच्या कार्यकर्त्यांनी। ह्या भागांसून ही बॉर्डर आसा कर्नाटकान वचपी, ह्या भागांसून मोठ्या प्रमाणात जनावरांचे ट्रॅफिकिंग जाता, मासूय हांगासर येता अशा पद्दतीचो रिपोर्ट आमच्याकडे असलेलो। आणि ताका लागून काल हांगासून जो व्यवहार जाता, एक हांगासरली व्यक्ती आसा ती मोठ्या प्रमाणात गोरवां आठवड्यांसून 2-3 दीस जी आसा ती हांगासरल्या एरियांनी लागीं करून कर्नाटकान व्हरता। आयज जर तुम्ही हांगासर पळयशात जाल्यार ह्या गाडयेन 3 कशा पद्दतीन कोमून बैल भरलेले आसात आणि तेंचे पांय बी आसा हे सगळे तोपलेले आसात आणि इंजोर्ड केल्ले आसा। बरे धडधाकट बैल जे आसात ते हांगाच्यान भायर चेकपोस्ट क्रॉस करून मागीर ही गाडी धरलेली आसा। तर चेकपोस्टाचेर कशा पद्दतीचे चेकिंग जाता हे सरकारान हेचोय खुलासो करचो आणि हेचेर जे कोण दोशी आसा त्या दोशींचेर कारवाई सरकारान करपाक जाय हो आमचो डिमांड आसा। म्हापशें पालिका बाजारान कोयराचेर प्रक्रिया करपी नवो प्रकल्प बसोवपाचो निर्णय पालिकेन बसकेन घेतलो। ह्या प्रकल्पान ओल्या कोयराचेर प्रक्रिया करतले। नगराध्यक्ष सुधीर कानोळकरान ही माहिती दिली। जे आमचे LIC क्वार्टर्स आसले ती बिल्डींग आमची ओल्ड जाल्ली आहा, त्याच्या जाग्यार न्यू प्रोजेक्ट घालचो जेणे करून सकयल कमर्शियल आनी वयर फ्लॅट्स एज पर न्यू आमच्या रुली प्रमाणे म्हाका दिसता ते फ्लॅट्स आनीक सुबेज येतले। जी आमची फीश गार्बेज जावं हॉटेल गार्बेज, ही गार्बेज ते मशिनान घालून हे केले कंपोज केलो जाल्यार ती 10 दिसां भितर तेजे मॅन्युअल जाता आणि तेजे पासून कोणाक काय वास मातसो येना। आणि आता जी आहली पळय न्हू टॅक्नीक, ती पयलींची टॅक्नीक आहली ते आमी कंपोज करताले, पण त्याच जाग्याचेर आतां ही 3 टनाचो आमी ते मशीन घेवन थंयसर न्यू एज पर न्यू टॅक्नोलॉजी जे कितें 20-25 लाख रुपया
एक्सपेंडिचर आहा तेजो ते आमी बसोवपाचो निर्णय आयच्या मिटिंगेन इनॉनिमसली जाल्लो आसा. गोंयांतल्या जिल्लो पंचायतींक चड अधिकार दिवपा विशीं सरकार रोखडोच निर्णय घेतलो अशी घोशणा मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान केल्या. ज्ञान ही शक्ती ह्या विशयाचेर कार्यशाळेचें उक्तावण केल्या उपरांत मुख्यमंत्री उलयतालो. गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानान कळंगुटे ही कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. ही पंचायती असता आणि पंचायती गेले 20-20 वर्सां काम करणारे एखादो LDC असता किंवा एखादो कारकून असता, पिऊन असता, ते म्हणटा सरपंच येतात कितके आनी वयतात कितके, पण आपूण हांगा आसा न्ही, तुजें कितें आहा तें पयलीं म्हाजे कडेन घेवन यो. म्हाका ह्या फोरमा वरान एक ओपन विचार घेवपाचो आसा की हो जो प्रश्न आसा, हो जो म्हाजो स्वताचो विचार आसा, हेजेर सोल्युशन काडटलो जाल्यार कितें करप. की अनेक गजाली पंचायतूय करता, जिल्हा पंचायतूय तीच गजाल करता, PWD ती करता, समटायम इरिगेशनूय करता. एक आयटम खडी कोणें करप हाजें म्हाका दिसता एक आमकां खंय तरी ठरोवचें पडटलें. ह्यो गजाली हांव करता तर त्यो दुसरे कोणेच करूंक दिवंक जायना न्ही. कारण एकाच आयटमाचेर दोगरात तिबरात पयशे खाल्ले अनेक केसी आमकां तकलेन आसा. आतां घेवया एक विसव.